सनबर्न आयोजकांनी महोत्सवाच्या आयोजना खातीर धारगळ पंचायती कडेन परवानगी मागल्या। हे खातीर तांणी पंचायती कडेन रीतसर अर्जूय केल्ल्याचें कळटा। सनबर्न महोत्सवाच्या आयोजना खातीर तरणाट्यांचो एक गट कार्यरत आसा, जाल्यार कांय जाणांचो ह्या महोत्सवाक विरोधूय आसा। अशा वेळार पंचायत कितें निर्णय घेता तें पळोवचें पडटलें। सरावणी गशगशाचेर विद्यार्थ्यांक व्हरून तांच्या जिवाक धोको निर्माण केल्ल्यान शिवोलेंतल्या एसएफएक्स उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकांक शिक्षण खात्यान कारणां दाखल नोटीस जारी केल्या। 26 सप्टेंबराक ह्या विद्यालयाचे विद्यार्थी सरावणी गशगशाचेर ट्रेकिंगेक गेल्ले। टांगराच्या पावसाक लागून विद्यार्थी गशगशाचेर आडकून पडिल्ले। संविधानाची राखण करपा खातीर गोंयांत काँग्रेसीचे राज्यव्यापी संविधान रक्षक अभियान ह्या नांवान मोहीम राबयतले। 27 नोव्हेंबर बुधवारा सावन 60 दीस ही मोहीम चलतली। दर एका मतदारसंघातल्या लोकांची भेट घेवन जागृताय करतले। अभियाना वेळार बसका, पत्रकार परिशदो जातली, अशी माहिती काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिली। एक देश एक वेंचणूक आनी समान नागरी कायदो देशांत लागू जावपाक जाय, अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचें म्हणणें। घटनेत समान नागरी कायद्याची तरतूद आसतना जाती आनी धर्मानुसार वेगळो न्याय कित्याक? समान नागरी कायदो कित्याक आसचो न्ही, अशें तांचें म्हणणें। केरळचे 5 आमदार, पुरातत्व मंत्री यांची केरळ अभ्यास समिती गोंय सार्वजनीक रेकॉर्ड कायद्याचो अभ्यास करपा खातीर गोंयांत पावली। केरळ पब्लीक रेकॉर्ड्स बिल 2023 ची पुनर्रचना करपा खातीर गोंयच्या पुरातत्व खात्याक भेट दिवन आमी कांय सुचोवण्यो आनी कल्पना घेतिल्ल्याचें केरळच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलां।
बाहेर विदेशात नोकरी दिता म्हणून सांगून मडगावच्या 150 जणांक 10 कोटींची तोपी घाल्या. त्या प्रकरणात बाला आणि शांतीराव हांचे आड मडगाव पुलिशेन कागाळ दाखल केल्या. ड्रीम फॉर ओव्हरसीज या नावान दोगूय दुबावित मडगांवा एजन्सी चलयताली. पुलिशेन दुबावितांक अटक करून तांची मालमत्ता सील करची अशी मागणी कागाळदारांनी केल्या. मडगाव कृषी विज्ञान केंद्रात 30 नोव्हेंबर आणि 1 डिसेंबराक खरेदीदार आणि विक्रेत्यांचो मेळावो जातलो अशी माहिती शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिली. या मेळाव्यात सेंद्रीय शेती, मार्केटिंग तसेच ई कॉमर्स सारकिल्ल्या मुखेल विशयांचेर भर दितले. देखून सेंद्रीय शेतीत रुची आशिल्ल्या शेतकारांनी या मेळाव्यात वांटेकार जावचे अशें संदीप फळदेसायन कळीत केला. बेतोडा पंचायतीचो सरपंच लोकांच्यो समस्या सोडोवपाक अपयशी थारला. ताका लागून ताणें सरपंच पदाचो राजीनामो दिवपाची मागणी कांय थळाव्या लोकांनी केल्या. लोक पंचायतीत कसलेंय काम घेवन गेल्यार सरपंच तांकां सारकें मार्गदर्शन करिना अशेंय ताचें म्हणणें. अखिल भारतीय ट्रेड युनियन काँग्रेसीन केंद्रीय ट्रेड युनियन्स आणि संयुक्त किसान मोर्चांच्या सयत मेळून मंगळारा पणजे आझाद मैदानाचेर देशव्यापी निषेध केलो. नव्यो कामगार संहिता रद्द करच्यो म्हणून कामगार आणि शेतकारांनी केंद्रीय ट्रेड युनियन आणि संयुक्त किसान मोर्चांच्या बॅनराखाला निषेध केलो. तशेंच आधारभूत किंमत, वाडटी म्हारगाय तशेंच हेर समस्ये राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूंक संयुक्त निवेदनपत्र सादर केला अशी माहिती अखिल भारतीय ट्रेड युनियन काँग्रेसीचो सरचिटणीस क्रिस्तोफर फॉन्सेका हांणी दिली. प्रॉपर्टीक लागून रोहन हरमलकराचेर फटीची कागाळ दाखल करून ताका अटक केली अशें रोहन हरमलकराचो आदवोगाद विश्राम ताळगांवकर हांणी स्पश्ट केला. मारबोडय आनी जिवेशी मारपाची धमकी दिल्ल्या प्रकरणात रोहन हरमलकराक अटक केली.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाच्या कुडचडे ब्रांचीत खातेधारकांची फटवणूक करून लाखांची टोपी घालपी बँकेची स्टाफ तन्वी वस्ताक कुडचडे पुलिशेन सोमारा अटक केली. तन्वीन एका खातेधारकाचे 25 लाखांचे भांगर तसेच दुसऱ्या एका खातेधारकाच्या खात्यातल्यान 5.5 लाखांची अफरातफरीची तन्वीचेर आरोप आसा. कुडचडे ब्रांचीचो मॅनेजर आनंद जाधव हाकाय मंगळारा पुलिशेन अटक केली. कांय दीस पयलीं मदेवाडो पारोडा एका घरांत उबालदिना ब्रागांजा ह्या बायलेचो खून केल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयिल्ली. सोमारा केपें पुलिसांक दुबावीत आरोपीक सोदून काडपाक यश आयलें. हे संदर्भात केपें पुलिसांनी रामकुमार रावत ह्या मध्य प्रदेशाच्या मनशाक अटक करून मडगांवच्या जिल्लो सत्र न्यायालयांत हजर केला. दुबाविताक 14 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. मिनाची येरादारी खातीर पर्यायी रस्तो काडपाच्यो हालचाली सुरू जाल्ल्यान पिळगांवच्या माठ आनी बागवाडे वयल्या लोकां मदीं खवदळ पडला. आमची शेतां सैम आमकां प्रिय, तांची दशा जावपाक आमी कशेच दिवचे नात. आमच्या गांवांतल्यान मिनाची येरादारी नाकाच असो निर्धार करीत जाणटे नेणटेन सयत आतां दोनूय वाड्या वयले लोक संघटीत जाले. मीन येरादारी खातीर माठ आनी बागवाडे वयल्यान पर्यायी रस्तो काडपाच्यो हालचालू चालू आसात अशें कानार पडटाच मंगळारा हे लोक रस्त्यार देवले.
मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान प्रस्तावित केलेल्या इको सेन्सिटिव्ह झोन विषयी आपल्याक कांयच म्हायती ना अशें पर्यावरण मंत्री आलेख सिकेराचें म्हणणें. सोमारा इको सेन्सिटिव्ह झोनाविशीं सचिवालयांत प्राथमीक बसका जाली. 26 नोव्हेंबराक पयली बसका जातली. देखून केंद्र समिती 26 आनी 27 नोव्हेंबराक येवपाची शक्यताय आसा अशें मंत्री आलेख सिकेरान सांगलां. भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटनेक विनस ऑर्बिटिंग सॅटेलायट मिशनाक भारत सरकाराची मान्यताय मेळ्ळ्या. ह्या मिशनाचें नांव शुक्रायण अशें आसतलें. 2028 वर्सा शुक्रायणाचें प्रक्षेपण जातलें अशी घोशणा इस्रोचे चीफ निलेश देसाय हांणी केल्या. दिल्ली शारांत वाडट्या प्रदूषणाक लागून सरकारान सगळ्या शाळांक हायब्रीड पद्दतीन क्लासेस घेवपाचो आदेश जारी केला. ह्यान फुडें सगळे वर्ग विद्यार्थ्यांक कसले त्रास जायनासतना घेवपाची जापसालदारकी दरेका स्कूल तशेंच विद्यालयाची आसतली अशें कळटा. सध्या दिल्लीच्या हवेचो दर्जो सामकोच बाबत जाल्लो आसा. ह्याच फाटभुंयेर दिल्ली सरकारान हो निर्णय घेतिल्लो आसा. जम्मू काश्मीरान 1950 वर्साचो विधान आपणायल्या उपरांत ह्या वर्साक पयलेच फावट संविधान दीस मनयलो. संविधान आपणाक 75 वर्सां पुराय जाल्ल्या फाटभुंय मतींत घेवन भारतीय संविधानात आस्पावन घेतिल्ली मुळाव्या मुल्यांचो उगडास करपाची संद जम्मू काश्मीराच्या नागरिकांक मेळ्ळी. हमारा संविधान हमारा स्वाभिमान अशें 75व्या वर्साच्या उगडासान संविधानाक खाशेलें महत्व दिल्लें आसा. भारतातल्या व्हायट रेव्होल्युशनाचो जनक म्हणून वळख आशिल्लो डॉक्टर कुरियन हांच्या 103व्या जन्मशताब्दी निमतान राष्ट्रीय दूध दीस मनयतात. फाटल्या 22 वर्सांत दुधाच्या उत्पादनात 119.63 लाख मेट्रिक टन वाड जाल्ली आसा.
प्रधानमंत्री जनमन योजनेखाला आंध्र प्रदेशात 76 रस्ते बांधकाम केंद्रांना मान्यता दिल्या. या रस्त्यांची वट्ट लांबाय 297.18 किलोमीटर इतली असतली आणि अदमाशे 275.7 कोटी रुपया खर्च येतलो. राज्यात जोडणी वाडोवप आणि उदरगतीक चालना दिवप हो या उपक्रमाचो हेत आसा. समावेशी वाढ सुनिश्चित करपा खातीर पीएम जनमना खाला आदिवासी कुटुंबांक घरां दिवपाचे जायते उपक्रम देशभर चालीक लायतले. केंद्र सरकार शेतकऱ्यांच्या कल्याणा खातीर तशेंच त्यांच्या आर्थिक स्थिती सुदारपा खातीर सातत्यान नवी नवी पावलां उबारीत आसता. ह्या फावट शेतकऱ्यांक नैसर्गिक शेतीक चालना दिवपा खातीर आता केंद्र सरकारान नियोजन केल्लें आसा. ह्या येवजणे अंतर्गत शेतकऱ्यांक हेक्टरा फाटल्यान 25 ते 20 हजार रुपयांचे प्रोत्साहन दितले. देशभरात हो प्रकल्प 7.5 लाख हेक्टर जमनीचेर राबयतले. ह्या येवजणे खातीर अदमाशेक 2500 कोटी रुपयांचो खर्च येतलो अशें कळटा. तशेंच ह्या येवजणेचो लाव 1 कोटी शेतकारांक जातलो. दिवार ते पणजी न्हंय मार्गार प्रस्तावित फेरी सेवा 26 नोव्हेंबरा सावन सुरू जातली. दिवार साकून ही फेरी सेवा सकाळी 6, 6:30, 7 ते रातचे 9 मेरेन पणजी वचपी प्रवाशां खातीर उपलब्ध आसतली. ह्यो तिनूय फेरी सेवा ट्रायल वेळा खातीर फक्त 4 दीस चलतल्यो असो निर्णय न्हंय येरादारी खात्यान घेतला. जुवारी नगरांतले बेकायदेशीर कॉल सेंटरचो पर्दाफाश. सायबर क्रायमान मास्टरमाइंड मयांक कौशिक सयत 24 जाणांक अटक केली. तशेंच तांचे कडल्यान 24 लॅपटॉप, 8 इंटरनेट राउटर्स, 24 हेडफोन आणि 24 मोबायलां जप्त केले अशी माहिती डीजीपी आलोक कुमार हांणी दिल्या. कळंगूटच्या एका व्हिलान जाल्ले चोरी प्रकरणात कळंगूट पुलिशेन दुबावित डीएम संतोष या कर्नाटकाच्या मनशाक अटक केली. व्हिलांतल्यान चोरयेक गेलो महागडो लॅपटॉप, घडयाळ आणि हेर वस्तू धरून सुमार 3 लाखांचो मुद्देमालूय जप्त केला.
भारत सरकारान फुडल्या 5 वर्सां भितर सेमीकंडक्टर चिपची रचना करपाची कुशळटाय आशिल्ल्या 85,000 विद्यार्थ्यांक सशक्त करपा खातीर एक म्हत्वाकांक्षी उपक्रम सुरू केला. ह्या उपक्रमांतल्यान देशांतल्या राष्ट्रीय चिप डिझायन करप्यांक मुळाव्या साधन सुविधांचो थेट लाव मेळटलो, जाका लागून ह्या क्षेत्रांत भारताची बुन्याद आनीकूय घटमूट जातली. वन नेशन वन सबस्क्रिप्शन ह्या येवजणेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मान्यताय दिल्या. संशोधन लेख तशेंच देशभरातल्या नेमाळ्यांचें प्रकाशन करपा खातीरची एक म्हत्वाची अशी केंद्रीय पावण्यावली येवजण आसा. ही येवजण डिजिटल पद्दतीन चलतली. वट्ट 30 मुखेल आंतरराष्ट्रीय नेमाळ्यांच्या प्रकाशकांचो आस्पाव वन नेशन वन सबस्क्रिप्शनांत केला. ह्या प्रकाशकांनी उजवाडा खाडिल्ल्या सुमार 13,000 ई जर्नलांतले सगळे आतां 6,300 परस चड सरकारी उच्च शिक्षण संस्था आनी केंद्र सरकाराच्या अनुसंधान आनी विकास संस्थांक मेळटले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही.